वयर सुवातेर सदांचे भाशे मुखेल खबरो आयकाय. सायबा बोगोश पणजे स्मार्ट सिटी कोतमोळो जाल्ले ना आनी आतां कुरुटांनी दूड म्हूण सोलार सिटी कोताय हुंय. गोंयकारां बोमयच काजर कोताय येताय. पिवपा आजमेन दिवन आमून आमटो चेपणेचो तर असो कोण बयसोन दीस काडच पळो. ओय मेल्याय रे, जागी जाय म्हजें नांव लांप्याव आनी हो गरम गोंयकार घेवन येयलो तुमकां गोंयच्यो आनी सगळ्या जगाच्यो खबरो शाश्टी भाशेन. आतां पुराय खबरो आयकाय. धम्मारो धम्मा मिटी जाये हम बोलो शुभ शाम हे पिशां काडपा काम म्हूण आदले तेंपार एक कांतार आसलोले. त्या पिक्चरां कित तरी ओडून मागी कांयच्या कांय नाक जालो काम करताले. ते भाशेन आमगे अपुरबाये हळेगांत पणजे चडो शिकलो अधिकाऱ्यांनी कितें ओडील मुगो कोण जाणा. कित्याक थंय मरे तेणी देशी जावं गेला. सायबा बोगोश होय पोत्तू सांगोता आनी देशी जावं गेला. ते हुंय आतां 540 आनी 1 करोड आनी 33 लाख म्हूण पणजे आतां सोलार सिटी कोताय हुंय. अरे बाबा, पणजे स्मार्ट सिटी कोतमाच कान्ना गाय न्हू. 8 वर्स पासून मेट्टेशे रस्ते होंडलो ते पुरयले नाय आनी आतां ते थिंगा सोड सोलार सिटी करपा सपन्यात आई. रे बेत आतां खंयचे बिल्डिंगा टेरेसीचे होंडू लागतले काय. एक सांगू, पणजे अधिकारी सांगताय तेंगे एरिया गव्हर्मेंटा बिल्डिंग आसाय तेंचे टेरेसीचे घाताय म्हणजे चय लांप्या मानून घेता. मॅथ्सा मातशें वेग आसलोलो तरी फुंकांत करून कट्टे भाशेन हातर आनी शिंपी घेवन बसलो. पणजे एक दिसा लायटी डिमांड आसूय 128 मेगावॉट्सांचो आनी ते इतले कुरूट म्हणू 10% तयार करूं जातले हुंय. नो प्रॉब्लेम म्हणजे 12.8 मेगावॉट्स उगड्यास तर हांव. हे मेगावॉट म्हणटा इम्पॉर्टंट रे. हाय मरे गुगल फुगल कित म्हणटाय तें कोनू एक इंडिये कंपनीको खबर काडली. तुम्ही जात जाल्यार चुट्टी नाल्यार शिंपी आनी हातर घेवन बुजबारा कांत करून बसाय. 1 मेगावॉटचा इलेक्ट्रिसिटी तयार करपा ने टेक्नॉलॉजी 5.5 वॉट्सां पॅनल घेयल्यार 1080 आनी वोटरा पॅनलां मायज जाय जाताय जाल्यार 12.8 मेगावॉट्स इलेक्ट्रिसिटी तयार करता जाल्यार 23,272 पॅनल जाय पडले नाही. एक सोलर पॅनला सायज 1 मीटर बाय 1.5 मीटर आसता जाल्यार 53,363 मीटर मायज टेरसी जाग जाय जातलो. इरमा पणजे कॉर्पोरेशना एरिया कित गव्हर्मेंट बिल्डिंग आसाय रे आनी एक बिल्डिंगाचे 100 पासून पॅनल गायल्यार 530 आनी 3 गव्हर्मेंटा बिल्डिंग पणजे गांवां आसाय रे मोरगादा. वयल्या चय सद्या तुमी म्हणटाय ती क्रुटांनी दूड म्हूण ती पॅनल घातली. त्या पॅनला मेंटेनन्स करूं पडटा खबर आसा तुमकां आनी 3-4 वर्सांनी तेंची सगळी बॅटरी चेंज करूं पडटाय म्हणून ताका लागून तुमी आनी क्रुटांनी दूड मोडूं सोदतले न्हू. दुसरें म्हळ्यार तुमी म्हणटाय 2050 वर्सां पणजे सिटी 100% सोलर पॅनलाचे चलयतले हुंय. इरमा तुमक दिसना आनी 25 वर्सांनी टेक्नॉलॉजी मुद्दार जातो म्हणून. मुख्या हिशपान मरे सद्या ही सोलर पॅनलाची टेक्नॉलॉजी उजार करपाक 540 आनी 1 करोड आनी 33 लाख मोडचे सुवातेर बँकां फिक्स डिपॉझिट काडल्यार येते जोर येतो म्हूण सद्या चलत त्या पावरा बील बोल्या फायदो जाचे ना. वयल्या मातशें बकायगे बिलायन दिवपा जातली मरे. आतां तुमी म्हटले लांप्या पीस जाला आनी कांयच्या काय उलयता. वय पीस जायन कांयच्या काय उलयत जाल्यार हेजी खबर आयकिल तुमी. तर मडकयचो वाग्गा पेटो पयर अर्दें उलयन सगल्या रिपोर्टरां सांगत हुंय आपण आतां लायटी मेन लायनी काम करता आनी ताका लागून गोंया हुंय हेजे उपरांत हे पावसा पयलीं
आन लाइट मुड़ा केदना वचना हुई अग्गा मुजबा तो खबर आसा तुई केसो दार बन असलो पक्के हजन लायल म्हणू वयस अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय दितो हुई तो ही उतर ऐकून बरें दिसता गोंयच्या हिस्ट्री घुसड जिओग्राफी आणि बायोग्राफी पासून केदनाय गळस हुई तोंड गटने पयली माश्या चिंताय मुरे बाबा आणि तू समजना का हे पक्के हजन्याला तू पयलो मू तुझी पहिली वर्ष केस पावर मिनिस्टर येयले हजने लायले आणि इजून गेले कोण ना काना होटलो खबऱ्या तेल घालून सोदताय रे तुम्ही तूक चड शिंकलो अधिकाऱ्यांक कोण ना दे शेणगे भाशेन सांगता कुइदाद नाव दे राम तोयल्यो अस्त्रगाद ये नो सोविदोस म्हणचे बी केअरफुल डोंट पोर सो मच स्पॉइल्ड ऑइल इन आवर इयर्स दोन सामान पयली सांगलो मग तुमका आम्ही गाडीन बंबई कितकं पावल ती सगळी खुशाल असलेली पूण राखेल मना मूड बरो असना गाडी ते गे नागरे बाटले सांडलो ना रे काय सगळी उमेदीन असलेली की त्या माशिबागे काजरा लागून आम्ही गोंय संबंबाय पावलेली आयतरा सांजेर मरे 4 वरांचे इगोचे रेस्पेर असलेले 3 वरांचेर सगळी सूट बूट मान बिल्डिंग सकल देवली आणि फामील व्हडली मू 5 रिक्षा कच पडल्यो सगळी ज्या कोण रिक्षा बसली म्हजे नशिबा मरे तर धाकटो 5 वर्सां गिट्टा असो माशिबा चाडयेन बसलो सगल्यो रिक्षा स्टार्ट मान चालू जायन वाट्टे लागल्यो म्हाक मरे येशें बंबईन सिस्टम बरें कळना आसलेलें आमगेली रिक्षा स्टार्ट मान रिक्षावाल्यान गुंडोन मुक्कय चालें किधर जाना है बाय आय मुळे आमको मालूम नाही तेडी ती रिक्षा बंद उडयली आणि मांडोन म्हाक चयत आय गुंडोन गिंटावा चयली गडे ते खबर आसता मग पडे गेले ओ म्हाक चयन ही कोण दाखयन हांसपा लागलो तो रिक्षावाल तोरी पूण मांडोन चयत आय मुळे आमको माशबाव का रेस्पेर को जाना है ते गिंटावान मुळे वो रिक्शा जो गया है उनको फॉलो करो त्या रिक्षावाल्यान स्टार्ट मान केस स्पीड दल रे पूण थिंग रिक्षा चयल्या री शेंबऱ्यांनी असलेली चोप्पा गुंडन भोंवताय ते भाशेन वळख आसता बंबईच बेकुंड असो दिसताले आप लोगों को मालूम नहीं आपको किधर जाना है मुळे तेणे पोत्ते आय मुळे वो मेरा माशबाव है ना वो और उसका वकल का काजार है आज उधर जाना है तो रिक्षावालो गौरव चिंतना पड़ो इतल्यान ते गिंटावान मुळे चर्च के पास जाओ भैया तेश मोठा तेण केस ब्रेक मान रिक्षा गुंडायली आणि हुंच गलेंतल्या गुंडायन इगर्जेक पावलो थिंग आंगे नऱ्या पाय बडसांत पाकीट भायर काण आंगे रिक्षा कयला आणि त्या रिक्षावाल्या तापयन चलिलो बाकी सब रिक्षा 15 मिनट पहले पहुंचा तुम किधर ये लोगों को घुमाने ले गया आयान हो गोत केल ना बेगीन देवन चोयऱ्या बरी वचून उबो रावलो तेद्दो कळे आजून पासून रेस्पेरा वक्कल पावल ना मग ती हुंयच काय कडेन तरी ट्रॅफिक जॅम सांपडली हुंय त्या दिसा आयतार आणि फाटाफाट मिस आसलेली रेस्पेरा मिस सेपरात कोणाय हुंचे जाल्यार मिस्सा जॉईंट जाताय पांगे मिस येवपा आसलो ते येन काब्बा जायन गेले तेज हाटल्या आनी 2 मिस जाली वकले खबरू ना निम्माण थिंगा सांकिस्तान गोंयकार आसलो तेणे सांगिल्ले हेज हाटल्या आनी 1 मिस आहा आनी त्या हुंय जाल्यार कन्नड भाशेन ते कन्नड फादरान मरे आमकां सांगिल्लें बिना काय आपण मिस कन्नडान मोठा आणि रेस्पेरा जुरामेंत आसाय ते हिंदीन कोता कित्या ते कोंकणी न्ही सोड इंग्लीजूय कोण आसलो खंय कन्नड मिस कमी आसा पण न्हवऱ्या सांगिल्लें तूं वचन थिंग मदी बस मू तो न्हवरो आलतरा मुखार एकलो बसून आसतें चोयन हांव चिंतना पळो हो एकलो कोणाको काजार जात काय मू
थोड्या वक्तान नवऱ्या पायन आनक वकल पावना म्हूण देडे का नाकीत फुसफुसायन कुशिंसलो. ती देडी मरे लोड उठून वकले जाग्यार पण बसवली. सायबा बोगश मुजा वय गे. काजरानी मान हिरोईन चेंज कोलते चोयन लांब प्यावन चितना पण पाय पासून कोकड्या पाला गोले. आई गोऱ्या हाटल्या बसलं असलं कडे सो बोतोणी दौड मान चयल्या सगले मरे केसो टेन्शन असलोली. इतल्यान एक 10 मिनट उपरांत वकल हरच्यात भितोसून देडये उठायन पण बसवली. आई जावं सायबा मुळे ओरिजिनल हिरोईन तरी पत्ती येयली. सगळी लोक पिन ड्रॉप सायलन्स मुटायते कोण उबं रावन पाद्री हिंदीन त्या जोरामेंता मागणी कोत्ती आयकतो ना मरे गिंटा मुज सायडी बसून असलो तेणी पुंक कोळांबो गाणी हुस्को सोडलो. बोतोणी लोक असलो तो मरे ओगो रावन लोडू आपणागे नाक पोशपा लागोले. 2-3 मिनट उपरांत आनक मरे ते गिटावान पोंक सारको म्युझिक लेसो आनी गाणी हुस्को सोडलो. हे पावटे मुक्का वयल बांकांचे बसन असलो लोकांगे पासे पिड्या जायन गोंडोन रागान माक मांडोन चोपा लागोली. तेच गुन्यांवना कित्या बांकाचे 1.5 फुटाय असो बसन असलो कोणा दिसती पण असलो. काजरा होला मरे वक्कल नऱ्या वर भितो काण रोकडे वेट धाकट्यो वायन बोलो कालच्यो ट्रेईंगान वांटू लागोले. ते चोयर म्हाक बरें दिसलें. बियर सोरो दिचनू पयलीं इंट्रोडक्शन करपा वो एपेटायझर मुसता म्हूण. सगलीं ती वायनां काल छातीन घेवन उब रावन तो सावत कोत्याक सगले दांत व्हरून चयतालीं कित्या तेगे उल्लोयन काबारू जायना म्हूण. काबार जाता चाय मतींक चियर्स म्हूण कालशीत घट मारलो जिवा बरें दिसलें. रोकडे मरे वेट ट्रेईंग कोल्ड ड्रिंका ग्लास घेवन येवपा लागले. हात दाखयन पास म्हणे कित्या बियरा आशेन रावलोलो. एक फाटल्यान एक सर्विसूच 5-6 जायत रावल्यो पूण बियरा खबर ना. ती खबर काडपा फराशीक माम तेंगे बाराक असो पोत्तू येता आसतना रगत नासलो असो जायन येन मुज सायडी बसन आसलो चिंतना पळो. हांय लोड विचारलें की जाल गा म्हूण. जाल्या तो सांगोत बमच काजरां सर्दी नाय म्हूण सांगिल तेका आनी तें आयकोन आपणागे कुरासां वाडोले. हें आयकोन तेगे कुरासां सोड मुंगे प्रेशर देवलो. सायबा बोगोश म्हूण चिंतिलें. तें काजार चालू आसतना आमगे मेजार गोंयचे दादले आसलो तितल्यांची तोंडां चयल्या आमटो होडांचो तोरेसो जायन बसन आसलोले. शीत मेतान बसोन हांवें थिंगा आमगे गोंयच्या काजरां उगडास काडलो. आमगे गोंयांक थोडे काजरां उद्दो मेळो मातशे त्रास जाताय खरे रे. सोरो बरे दूदसागर वॉटरफॉलाकूच्या फास्ट हांवता. हांवें मरे ताणेन बसोन येसो बाकी मेजांचे दड गुंडायलो. सायडी मेजार नोऱ्या पायन लोडू कोट्टा भितोयल बोटसां हात घायन विस्की पायंट भायर काण आपणागे ग्लासां रोखयन मुजगां बिटा प्रमाणे तोकली आलयन कदलाचेरू नाचतालो. हें न्हू फराशीक मामान पासून चोयन आत्रे भीत मोग दांत व्हरून रागान तेक मांडोन चोपा लागलो. हांवें ते कपरान हटायन म्हळें गिराव तो नवऱ्या पाय जाल्यार म्हणो लागलो. तंक सांगत आमचे एसो लोकाड इलोलो ते राखेल मानागे इनागरी बाटल्यो आसलो जाल्यार पासून ते उगोण कप्पां घायन घंट मारूं लागता आसलोले. कितें कोत्ताय रे बाबा. येश केल्या आनी बंबईच काजरां जायी. बरें रे दुसऱ्या मंगळारा मेळया. हो गरम गोंयकार आनी सितमेत काशनो पयलीं संपयत मुगे काणयो. मोग आसूं ताड सारको सुक्कोला. दिस इज लांप्याव सायनींग आवट म्हळ्या उठ.